स्तोत्रां 68 जोइतिवोंत देवाची मिरवणूक. उठ, देवा तुझ्या शत्रूंची दुस्पोट कर, तुझ्या दुस्मानांक तुझे मुखार धांवडाय. धुंवर जसो उबून वेता तशेंच तेय उबून वेतात. जशें मेण उज्यान कोडोन वेता तेच भाशेन देवा मुखार पातक्यांचो भस्म जाता. पूण बरीं मनशां देवा मुखार संतोसतात, आनंदान मुरगुटून गायतात, नाचतात. सर्वेस्पराक सत गितां गायात, ताच्या नांवाच्या मानाक स्तोत्रां करात. रथार बसून कुपां वयल्यान भोंवतल्याक एक प्रवेश मारो करून नेटोयात. सर्वेस्परा सवे मुरगुटून ताचे मुखार संतोसान उल्हास जात. आपल्या पवित्र घरांत रावता तो देव, अनाथ भुरग्यांचो बापूय आनी विधवांचो आस्कारी. एकसुरांक देव बिडाराक एक घर दिता, कैद्यांक सुटका दिवन सुखेस्त करता, पूण फितुरांचें ठिकाण कोद्दी जमीन. देवा, जेन्ना तुजे पोरजे मुखार तूं चलूंक लागलोय, जेन्ना अरोण्यांतल्यान वाट करून फुडें गेलोय, तेन्ना भूंय कांपली, देवा उजीर मळबांतली उदकां व्हांवलीं. होय, देवा उजीर, इस्रायलाच्या देवा उजीर. देवा, तुज्या उदार भलेपणाचो तुवें बरोच पावस धाडलोय आनी सुकून करपून गेल्लो तुजो देस तुवें नव्यान सुफोळ केलोय. थंय देवा, तुज्या बरेपणान तुज्या गरिबांक तयार केल्लें तुजे पोरजेक बिडार गावलें. सोंदेशकारांक पोरमेस्पोर खबर दिता. सोर्वपodvedaran vorixtt फौजेची दुस्पोट केली. गोठ्यांनी तुमी visôv घेतात mhonno-sôr. राजा पळून वेतात, फौजो पळून धांवतात. घरांत भायलो लुटीचे वांटे करूंक लागल्यो. पारव्यांच्या पाकोट्यांवरी त्यो रुप्यान पांगुरल्यात. पोरजोळीत भांगारान तांचीं पांखां झगझगतात. साल्मन पर्वताचेर झडलोल्या बर्फा परी तांचीं रत्नां. तो बाशान-दोंगोर देवाचो पर्वत काय? ना, बाशान-दोंगोर म्हणल्यार गर्विश्ठ पर्वत. देवान आपलें ठिकाण करून विंचलोल्या दोंगराची कित्याक म्हूण तुमी बेपर्वा करतात, गर्विश्ठ पर्वतानो? थंय सर्वेस्पोर सदांकाल आपलें ठिकाण करून रावतलो. हजारांचे हजार देवाचे रथ सियोना थावन परमेस्वर आपल्या पवित्र जाग्यार आयला. तूं देवा उंच स्थानांत चडून गेलोय, तुवें कैदी करून हाडलेय. मनशांक तुवें दोंदाक घेतलेय, फितुरांक पर्यांत सर्वेस्परा तुज्या घोरा वेलेय. दिसान दीस निरंतरी देवाक वाखाणुया. आमची सोडवण कोत्ता तो देव आमचो भार आपुणूच उबारता. कसलो देव आमचो, ताच्याच हातांत तारण आसा. मरण आनी जिवीत सर्वेस्परा देवाचेच गूट. आपल्या शत्रूंची तकली देव फोडून उडयतलो. पातकांत बोडाय दाखयतात तांची केंसाली तकली फोडटलोच. परमेस्परान उतर दिलां, बासान धांवन हांव तांकां परतून हाडटलों. दर्याच्या पोंदा थावन लेगून हांव तांकां वयर काडटलों. तेन्ना तुमी तांच्या रगतान तुमचे पांय धुतल्यात. तुमची सुणी पर्यान दुस्मानांची मोडीं खावन उडयतलीं. तुजो दोबाजीक प्रवेश देवा सगळीं पळयतात. पवित्र मंदिरांत प्रवेश करूंक म्हज्या देवाची.
म्हज्या रायाची मिरवणूक मुखार चलतात, सोद गितां गावपी फाटल्यान येतात. वाजंत्रां वाजपी तांचे मोदें चलयो दोळखी गाजयतात. तुमच्या उत्सवा मेळ्यांनी देवाक वाखाणात. इस्रायलाच्या पुतां धुवानो परमेस्पराची स्तुती करात. ओ पोळे बेंजामीन, निमाणो भुरगो, मुखार चलता. जुडाच्या कुंवरांचो केदो व्हडलो झोमो, तशेंच जेबुलूनचे कुंवर, नाफ्तालीचे कुंवर. कोलीत कर देवा तुजें बोळ कोलीत कर. जेरुजाल्या वयर बांदलोल्या तुज्या मंदिरा थावन आमचे खातीर दाखयल्लें देवा तुजें बोळ कोलीत कर. धन खरबार घेवन तुजेशी येतोले राजा. इजिप्ताक लोव्यां मोदें लिपून आसा त्या सावजाक धमकाय. त्या मोस्त्या पाड्यांक आनी बराबरच्या पाडकुल्यांक दामून दवर. तांकांय तकली बागावन रुपयाचो धन घेवन येवन दी. झूज करून सुकेस्त जातात त्या राष्ट्रांची दुस्पोट कर. इजिप्तान थावन कुंवर तुजे सोरी येतोले. इथिओपियाचो लोक देवा पाव, म्हणून तुका हात जोडटले. पृथ्वीच्या राजानो देवाच्या मानाक गायन करात. मळबार पुर्विल्या मळबार गाडयेर बसून तो भोंवडी मारता. आपलो ताळो घोडघोड कसो गाजयता. चलात तर देवाचें बोळ वळखून घेयात. इस्रायलाचेर पोजळटा ताची महिमा, कुपांचेर ताची पदवी. ताच्या पवित्र जाग्यार देवाचें खूब भें दिसता. तोच इस्रायलाचो देव आपले परजेक बोळ आनी सोकोत दिता. देवाचें नांव व्हड जावं. देवाचें उतर हें.